ट्रॅव्हल्स आणि 15 ऑगस्टाक दर वर्सा आपलो वर्धापन दिन ते साजरो करतातूच. त्या निमतान सगळ्यांक आपयतात. आयज विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्साक 40 वर्सां पुराय जाली आणि त्यांचो ही वाटचाल जी आसा ही सगळी एकूण कठीण परिस्थितींत करत करत आयज एक गोंयची नामनेची अशा पद्दतीची एक ट्रॅव्हल एजन्सी म्हणून त्यांनी स्वताक इस्टाब्लीश केल्ले आसा. आणि त्या निमतान सगळ्यांक आनी आयज कितें जालां की आयज लोकांक भायर वचपाची खूब उमेद आसता. अशा टायमाचेर वेगवेगळे तरेच्यो तेंच्यो तिकेटी काडप, तशा पद्दतीन तांकां एडजस्टमेंट्स करून दिवप आणि थंय वचपा खातीर तांकां जाय तो गायडन्स दिवप. हे सगळ्यो गजाली विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स करतात. तेजे मालक देवेंद्र ढवळीकर हांगासर आसात, तांचो चलो हांगासर आसात. तांकां ह्या टायमाचेर तांकां दोगांकूय शुभेच्छा दिता. आनी ही 40 जाल्या आतां. 40शीन नॉर्मली वखदां लागता, पूण आतां म्हाका दिसता की फुडें आतां तांकां 50शी तेंची कांय वर्सां भितर जातली. तांकां हांव शुभेच्छा दिता तेंच्या वाटचाली खातीर. देव बरें करूं.